इमर्जन्सी कारणा खातीर आमकां घेवची पडली आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कला अकादमीची जी नाट्य स्पर्धा जाली त्या नाट्य स्पर्धेत एक गैरव्यवहार जो जालो आनी अशे आरोप सद्या आसा हांगासरल्या 2 मराठी नाट्य स्पर्धेंतले तर ते जे आरोप आसा तर त्या संबंधी कितें जालां फुडें कशी कारवाई जाल्या काय ना आनी जावंक ना जाल्यार कित्याक जावंक ना असो विशय घेवन आमी आयज चेअरमॅनाक मेळ्ळे आनी चेअरमॅनान सांगलें की थंयसर ते जे संबंधीत अधिकारी आसले तांकां शोकॉज नोटीस गेल्ली आसा आनी तांच्यांनी उत्तर दिल्लें आसा. आतां फुडली कारवाई अजून तेजेर जाल्ली ना पण म्हणून आमी हो विशय खूब गांभिर्यान घेतला. कारण कशें आसा की ह्या स्पर्धेंतल्यान जे कितें गैरव्यवहार जालो ताका लागून फक्त कला अकादमी गोंयचे कलाकार इतलेच न्ही तर महाराष्ट्रांत सगळी कडेन आयज कला अकादमीचें नांव बदनाम जाल्लें आसा आनी गोंयचे कलाकार जे आसा हे खंय तरी आतां म्हणजे साशंक जाल्ले आसा की आमी फुडें ह्या स्पर्धेंत सहभागी जावप काय ना जावप. कारण अशा प्रकारचे जर गैरव्यवहार जाता आनी इतली मेहनत घेतल्या उपरांत तेंची बक्षिसां समजा अशी खंय तरी फाटल्या दारांतल्यान दिली वयता जाल्यार मागीर ती अत्यंत वायट गजाल कला अकादमीच्या एकंदरीत प्रतिश्ठेक बाधा हाडपी आनी आमच्या सांस्कृतीक धोरणाकूच धक्को दिवपी अशी ती गजाल असल्या कारणान तेजेर गांभिर्यान चवकशी करची अशी म्हणून आयज कला राखण मांड म्हणून आमी मागणी केल्ली आसा. तेका अनुसरून फुडें आतां ती आनी आमकां अध्यक्षानूय अशें आमकां उतर दिलां की हेजेर कडक कारवाई जातली आनी मॅसेज आमी वेवस्थीत दितले लोकांक की अशें ह्यान फुडें केन्ना जावचें न्ही. आतां हें सगळें सांगता आसतना ती जी कायदेशीर कारवाई जावपाची आसा तेजे वेगळे हे आसता टप्पे आसता त्या प्रमाणे ती जातलीच. पण आमी अशी मागणी केल्ली आसा जर ह्या हितून म्हणजे आतां कशें आसा की तुमची इंटरनल जी इन्क्वायरी आसा ती चलचीच पण ही क्रिमिनल गोष्ट असल्या कारणान हेजेर FIR जावची अशी म्हणून एक मागणी केल्ली आसा. जर कोण दोशी आसा तेजेर ते कायदेशीर कारवाई करपाच्या दृश्टींतल्यान आसा. त्याच बरोबर सगळे जे संघ आसा वेगवेगळ्या स्पर्धांनी सहभागी जावपी त्यांची सगळ्यांची एक बैठक ही कला अकादमीन आपोवची आणि तांकां आश्वस्त करता आसतना कला अकादमी कडल्यान तेंच्यो ज्यो अपेक्षा आसा त्यो अपेक्षा जाणून घेवन तेजेर बाबा फुडें कशी हें करतले कला अकादमीच्या एकंदरीत कारभार जो आसा तितून सुधारणा कशी करतली हेजेरूय विचार करचो अशें म्हणून प्रामुख्यान आमी सांगलेलें आसा. आनी परत एकदां म्हणजे जालें कितें टायम कमी पडल्या कारणान येता ते 9 तारखेक परत एकदां तेणें आमकां सांगलां आमी बसया आनी म्हणजे तपशीलवार जे सगळ्यो गोश्टी आसा कितें कितें घडटा कितें कसले गैरप्रकार ह्यान पयलीं जाल्ले आसा त्या संबंदी आनी एकंदरीतूच कला अकादमीचो जो कारभार आसा तो वेवस्थीत करपा खातीर बरेचशे नियम जे कालबाह्य जाल्ले आसा ते नियम परत एकदां तेजेर पुनर्विचार करून ते नवे तरेन ते लोकां समोर हाडपा खातीर अशे सगळे विशय जे आसा हे जातले थंयसर. तेज्या अनुषंगान आमी आनी तेज्या अनुषंगान बाकीचे विशय आमी मांडलेले. पयली एक रूल आसलो हांगा की कला अकादमीची जी नाट्य स्पर्धा आसा किंवा कला अकादमीची खंयची स्पर्धा त्या स्पर्धेन कला अकादमीच्या स्टाफाक भाग घेवपाक मनाई आसली. कित्याक आयोजकय तेच आनी तेतूंतलेच सगळे कला अकादमीचो स्टाफच स्पर्धा करता हे बरोबर न्हू म्हणून एक संकेत आसलो की बरोबर न्हू आनी तसो नियम आसलो पण तो मदीं ना जालो. तर तो नियम परत लागू करचो. कला अकादमीच्या स्टाफाक कला अकादमीच्या खंयच्याय स्पर्धेन भाग घेवपाक मनाई करची. त्या शिवाय आतां पर्यंत ही पहिल्यांदाच खंयच्या तरी एका परिक्षकान उलयला आनी ते सगळे उजवाडाक येयला. पण उलयताले पयलीं पासून की अशें जाता तशें जाता की कला अकादमीन एक कमिटी काडची आनी ह्या सगळ्याचेर एक रिपोर्ट करचो म्हणजे अहवाल तयार करचो की हें नेमकें प्रकरण कित्या खातीर लोक अशें उलयतात कित्या खातीर हें सगळें कला अकादमीक दोश दीत असतात हेचेर सगळे म्हणजे एक चौकशी. आनी ही जी कमिटी आसतली तेतूर पॉलिटिशियनाचो सहभाग न आसपाक जायना आनी कलाकारांचोच आसपाक जाय हें आमी तांकां सांगलां की कलाकारांचीच एक कमिटी आनी हाय लेवल कमिटी
म्हणजे अशें न्हू की खंयच्या तरी कोणाक हाडलें आनी केलें तशें न्हू एक वेवस्थीत सध्या जे कॉम्पिटिशनान भाग घेनात ते कलाकार जे वरिष्ठ कलाकार आसात पयलींचे जेंच्यांनी स्पर्धेक भाग घेवचे बंद केला त्या आनी जे न्यूट्रल आसा तांकां मुद्दाम हाडचें आनी तेंची कमिटी काडची अशें हें केलां. त्या शिवाय स्पर्धेचे जे नियम आसात कला नाट्य स्पर्धेचे किंवा खंयच्या स्पर्धेचे ते खूप जुने जाल्ले आसात, जुनाट आसात ते. त्यामुळे ते नियम सुद्धा परते अद्यावत करचे, व्यवस्थित करचे, तेजेर कितें नवीन हाडपाक शकता जेणे करून स्पर्धा व्यवस्थित चलतली, स्पर्धेक एक परत प्रतिश्ठा येतली, त्या तरेन नियम करचे हें तांकां आमी सांगलां. आनी ऑफकोर्स कारवाई जावपाक जाय ते हेंनी सांगलांच. तेंच्यांनी त्या शिवाय सांगलां की तेतूंतलो एक जो स्टाफ आसा जो दोगां पैकी एकटो तो कला अकादमी कडेन संबंदीत ना, तो आर्ट एंड कल्चरा कडेन संबंदीत. सो तेंच्यांनी अशेंय सांगलां की कला आर्ट एंड कल्चरा कडेन सुद्धा तेंच्यांनी उलोवप चालू केलां ह्या संबंधात आनी तें बी ते चवकशी चालू आसा आनी तेंचे कडल्यान सुद्धा एक चवकशी चालू जाली. आणि सद्य परिस्थितीन तेंचे कडले दोगांय कडले चार्ज काढून घेतलेले आसा काडून घेतलेले आसा आणि चार्ज दुसऱ्यांक हँडओव्हर केला. सध्या तांकां चार्ज दिवंक ना. थोडी एकच मिनिट ती आमी थोडी गजाली नाका काय हरकत ना. थोडी गजाली ज्यो आसात त्यो एकाच पेपरा भितर ही बातमी आयली आनी बाकीच्या कडेन तशी आयली ना. म्हणटकर बातमी कितें ती हांव सांगता, कित्याक पत्रकार म्हणून म्हाका खबर आहा की तें सांगप गरजेचें, नाल्यार कितें म्हणून दाखयतलें म्हणून. की पेपराचेर जी बातमी आयिल्ली तातूंत भितर खूब धक्कादायक गजाल आशिल्ली. अ गट मराठी नाट्य स्पर्धा जी आसा, जातूंतल्यान मागीर ते महाराष्ट्रांतय वतात, त्या नाट्य स्पर्धेच्या परीक्षकांक पयलीं कला अकादमीचो एक अधिकारी ताणें वचून सांगपाक लागलो की अमक्या नाटकाक, म्हणजे तें नाटक आशिल्लें कार्मेलीन म्हणून नागेश महालक्ष्मी प्रसादीक मंडळाचें खूब प्रतिश्ठीत संस्था, तांकां फर्स्ट प्रायज दिवचें. आनी थंय तेन्ना तांणी तांकां सांगलें की आमचें तें लिस्टांकूच ना नाटक अशें म्हणून. तर ना तांकां दियात, पळय तूं डायरेक्टरा कडेन उलय. आनी डायरेक्टराक फोन लायलो आनी डायरेक्टरान ताका त्या फोनाचेर बातमी आयली ती अशी आयली की त्या फोनाचेर सांगलें की तुमच्या प्रत्येकाच्या बँक अकावंटा भितर आपूण 50,000 रुपया घालता आनी तुमकां तें दिवचें. सो ही खूब भयानक आशिल्लो हो प्रकार. तो प्रकारा भितर जे परीक्षक आशिल्ले महाराष्ट्रा भितर, कित्याक महाराष्ट्रांतल्यान परीक्षक येतात, महाराष्ट्र मंडळ जे आसा सांस्कृतीक तें हांगा धाडटा परीक्षक, तांणी हें केल्लें आसा. म्हणटकर हय दोगांयची मिळून स्पर्धा ती. म्हणटकर तांणी वचून थंय सांगलें, हे आयोजक जरी आसले तरी मूळ संस्था ती, म्हणटकर थंय तांणी सांगलें. आनी मागीर थंयच्यान आयल्यान ताजी बातमी जेन्ना जाली तेन्ना कला अकादमीचो उपाध्यक्ष जो आसा प्रवीण गांवकार, ताणें ताजी बी कमेंट आयलो त्या गजालीचेर की आपूण हातूंतल्या 2 परीक्षकां कडेन ऑलरेडी उलयलां आनी तांणी तें कन्फर्म केलां 3री परीक्षका कडेन आपूण उलयतलो. म्हणजे इतले पर्यंत पसून सगळें जालें. ओके. आनी ताजे नंतर मागीर कांय लेखूय आयले बऱ्याचशा लोकांनी. तातूंतलो एक लेख तर आणखी एक परीक्षकाचो भजन स्पर्धेच्या परीक्षकाचो आशिल्लो, ताणें आपले अनुभव तातूंत भितर बरयले की आपल्या पसून कशे तरेन सांगताले आनी हें करताले. सो हें फक्त नाट्य स्पर्धे पुरतें मर्यादीत ना, हें सगळ्याच स्पर्धांक भितर अशे तरेच्यो गजाली जातात. ह्यो आमी अध्यक्षाच्या नजरेक हाडून दिल्यो. नंबर 1. ओके. नंबर 2, ती तांच्याक विचारलें आमी की कितें जालां, तर ताणें सांगलां प्रोसिजरा प्रमाणे पयलीं शोकोज नोटीस धाडल्या. त्या नोटिसी भितर सांगलां की तुमी आमचें एक्सप्लेनेशन दियात, अदरवायज वाय वी शूड नॉट सस्पेंड यू. ओके. सो तें मुखार जें आसता त्या हातूंतल्यान आमी डिमांड केला की हो प्रश्न जो आसा हो प्रश्न एक नाट्य स्पर्धा वा 1-2 अधिकारी हाजे पुरतो मर्यादीत ना. आनी जशें आतां ज्ञानेश मोगेन सांगलें की बऱ्याच वर्सां बऱ्याच हातूंत भितर हें जाल्लें आसा आनी थोड्यांनी भजन स्पर्धेचें बरयलां, बाकीचें आमकां सांगतात. त्या हातूंतल्यान हो विशय कला अकादमीच्या नव्या अध्यक्षान गंभीरपणान घेवचो, सामको जितलो शक्य आसा तितलो गंभीरपणान घेवचो. आनी ताका लागून हांगच्या स्टाफाक एक धाक बसूं दी. आनी तो धाक बसपा खातीर इमिजिएटली हे जे 2 ऑफिसर आसात तांकां दुसरो प्रोसिजर आसता, इट इज कॉल्ड सस्पेन्शन पेंडींग इन्क्वायरी. तर ते सस्पेन्शन करचें. ओके. आनी इन्क्वायरी जावची सो दॅट. आनी ही इन्क्वायरी करतना जी ज्ञानेश मोगेन सांगल्या ती कमिटी, ही इन्क्वायरी करतना बेश्टी डिपार्टमेंटल इन्क्वायरी जावची न्हय, तर ज्या पद्दतीन कला अकादमीचें स्ट्रक्चर, इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी फंक्शनिंगाच्या बाबतींत एक टास्क फोर्स तयार केलो आनी तो एक कलाकाराक घेवन तयार केलो, बाकीच्या कलाकारांक चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाक घेतलो. तशी तरेन एक इन्क्वायरी कमिटी करची. ही फक्त ह्या 2 जाणांच्या गैरव्यवहार इतल्या पुरतें पळोवचें न्ही. दीस इज जस्ट टीप ऑफ दी आयसबर्ग. हिमनगाचें टोक हें भितर आनी खूब भयानक आसा. सो त्या हातूंतल्यान अशी इन्क्वायरी कमिटी तयार करची, ज्या कमिटी भितर हांगाचे प्रतिश्ठीत कलाकार आसतले आनी त्याच बरोबर महाराष्ट्रा कडेन ते संबंदीत आशिल्ल्यान थंयचो कोणी तरी प्रतिश्ठीत तितलो कलाकार आसा, ह्या सगळ्या लोकांक घेवन ह्या प्रकरणाची इन्क्वायरी करतना
त्याच बरोबर ह्यो गजाली जाग्यार घालपा खातीर कितें करपाक जाय हेंय बी ताणें तांचे कडल्यान सजेस्ट करून घेवचें ही मागणी केल्ली आसा आनी ताजी सांगल्या ती की जे अधिकारी स्पर्धे भितर खंयच्याच अधिकाऱ्यान प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट जावपाक शकतात प्रोग्राम करचे तांणी पूण स्पर्धे भितर न्ही कारण स्पर्धे भितर कित्याक जाता तें तांचो संबंद तांणी पळय हो असली प्रकार जाता सो तें जावचें न्ही म्हणून सांगलें ताज्या नंतर बेजिकली जो महत्वाचो मुद्दो आसा तो म्हणजे कला अकादमीच्या संपूर्ण फंक्शनिंगाचो कला राखण मांड स्ट्रक्चर इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी फंक्शनिंग ह्यो 3 गजाली जाग्यार घालपाचे आमी मागल्यात कला अकादमींतल्यो तातूंत स्ट्रक्चर इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा ते टास्क फोर्स आमचे देविदास आमोणकार फ्रांसीस कोएल्लो हे दोगी जाण त्या कमिटीचेर आसात आनी टास्क फोर्साची मिटींगय आतां परत 9 तारखेक आसा आनी त्यो सगळ्यो बऱ्योचश्यो गजाली जातल्यो कारण IIT मद्रासान स्ट्रक्चरल ऑडिटूय बी केल्लें आसा फंक्शनिंगाच्या बाबतींतल्यान जे हें आसा ते थंय आमी डिमांड केला की कला अकादमी गतवैभव प्राप्त करून दिवप पास्ट ग्लोरी जाल्यार ताजे खातीर बेजिकली जावं शशिकला काकोडकार जावं प्रताप सिंग राणे अशे तरेचे जे पळय पसून लोक आशिल्ले ते सगळे जनरल कावन्सील आनी एक्झिक्युटीव कावन्सिलाचेर जे कलाकार असतात त्या कलाकारांचे आयकून त्या प्रमाणे कला अकादमी चलयताली म्हणून ती कला अकादमी सारकी चलताली कलाकार तांकां सांगताली हें जनरल कावन्सील आनी एक्झिक्युटीव कावन्सील अजून अपॉयंट जाल्लें ना तें अपॉयंट जातना आमी मागलां की थंय पयलींच्या भशेन पॉलिटिक्सा भितरले पॉलिटिकल अपॉयंटीज नाकात बरे नामनेचे कलाकार हे एक्झिक्युटीव कावन्सील आनी जनरल कावन्सिलाचेर घालून ते बेगीन करचे आनी ताजे प्रमाणे अध्यक्षान आपलें सगळें काम सुरू करचें ताजे बरोबर आमी आनी एक डिमांड केला कितें ह्यो सगळ्यो गजाली ताणें आयकून घेतल्यात आनी आपूण ताजेर विचार करता म्हणून सांगलात आनी एक डिमांड आमी केला की ह्यो सगळ्यो स्पर्धा ज्यो आसा त्या सगळ्या स्पर्धेचे जे देविदास बाबा आमोणकारान सांगला रुल्स जे चलतात ताजे खातीर परत ती वेगळी कमिटी करची जे तुगेले प्रतिश्ठीत आनी जाणटे कलाकार आसात ज्यांनी स्पर्धांनी भाग घेतिल्लो वेगवेगळ्या स्पर्धे ज्यो घेतात आनी ते रुल्स जे आसात ते रुल्स सगळे परत जाग्यार घालचे सो अशे तरेचे ही सगळ्यो डिमांड आमी केल्ले आसात परीक्षक मंडळ सदस्य आसता ते स्पर्धक संस्थांक मेळटा कशें तोच मुद्दो महत्वाचो की पयलीं जो रूल आशिल्लो जो ज्ञानेश मोगेन सांगले की स्पर्धे कडेन जो स्टाफ आसता तो स्टाफ स्पर्धे भितर पार्टिसिपेट ताका जावपाक मेळना ओके सो आमी इतली पसून मागलां की ह्या लोकांक आतां ह्या स्पर्धे आनी रुल्स सांगतात स्पर्धेचे की जर तांणी कितें गैरव्यवहार वा कितें केल्लो आसत जाल्यार तांकां त्या स्पर्धेंतल्यान फुडली 3 स्पर्धा ते पार्टिसिपेट जावपाक शकनात तो रूल इम्प्लिमेंट करचो दुसरो तो जो रूल आशिल्लो तो काडून उडयलो तो म्हणजे कला अकादमीचो स्टाफ खंयच्याच वा ताची फॅमिली पसून करेक्ट ताची फॅमिली पसून ओके ती म्हणली नाशिल्ली ओके पूण तो बेजिकली तो स्टाफ स्पर्धे भितर तो पार्टिसिपेट जावपाक जायना तो स्पर्धे भितर पार्टिसिपेट जालो म्हणून तरी हें जालें न्ही म्हणून ताका परीक्षकांक मेळपाक मेळटा ताका लागून तांचे कडेन तांचो संबंद येता आनी तें जावपाक जायना म्हणून लायझनिंग तेंचे कडेन आसता न्ही तेंची वेवस्था लावपा खातीर म्हणून तांकां जबाबदारी आसता त्या जबाबदारींतल्यान ते कॉन्टॅक्टा येतात म्हणून तें जावपाक जायना म्हणून रूल आशिल्लो तो ताका लागून आशिल्लो संदेश आनी एक मुद्दो आसा पूण हो ताचे मातसो वेगळो हाचे बद्दल तुमचें कितें म्हणणें तें पळयात कांय स्पर्धेची नाटकां आशिल्ली पळय ती कॉपी केल्ली एक्चुअली सो हो सुद्दां गंभीर विशय सो हाचे बद्दल तुमची वॉट इज युअर ते आमी उलयले की म्हणजे ज्या तरेन आमी मागलेलें की अशे गैरव्यवहार जे करतात की तांकां स्पर्धेंतल्यान डिबार करप म्हणून तांकां स्पर्धेंत भाग घेवप ना आमी विचारलें म्हणजे जशें आतां ह्यो गैरव्यवहार जालो आनी आमी जशें मागलें की तुमी तांकां डिबार करा तशेंच तुमकां एक तांकां ह्या कला अकादमीन तांकां प्रायज दिवंक ना म्हणजे तुम्ही अशें केलां म्हणून तुमकां प्रायज दिना अशें म्हटलें आनी प्रायज दिनासतना रावले परंतु आमी अशी मागणी केली तांकां डिबार करप तांकां कित्याक करूंक ना ते जर अशें कॉपी करतात तेन्ना तांकां कला अकादमीच्या स्पर्धेक भाग घेवपा पासून बंदी कित्याक हाडना हें आमी आतां विचारलें तांकां तेजेरूय ते विचार करता म्हणलें आमी आतां परते मेळपाचे आसा तेन्ना हे मुद्दे लावन दवरतले आनी तांणी मिटींग म्हणजे वेळ जालो बरोबर मिटींग चल्ली पूण तितल्यान जायना कित्याक खूब मोठो प्रश्न आसा त्या हातूंतल्यान तांणीच सजेस्ट केलें आमी न्ही स्वता अध्यक्षान सजेस्ट केलें की हें फंक्शनींग जाग्यार घालपा खातीर आपूण तुमकां पयलीं आपोवपाचो आशिल्लो मेळपाचो आशिल्लो परत आमी बसया आनी त्या फंक्शनिंगाचेर तुमची सजेशन्स जीं आसात ती सजेशन्स सगळीं तुमी आमकां दियात सो ती मिटींग आमी डेट ठरल्या 9 तारखेक 9 मार्चाक 12 वरांचेर ती मिटींग थारायल्या 12 वरांचेर न्ही ओके सो थंय आमचे सगळे डिमांड्स जे आसात ते कला अकादमी आयकून घेतली आनी गोंयच्या कलेचें बारो वाजोवची नात अशी अपेक्षा आमी बाळगितात
ह्या विशयाचेर डिमांड मेट जाले ना जाल्यार तुमी डेजिग्नेशन बीन कितें मागतले पळय सी इट्स अ प्रोसिजर खूब खूब लेट अस क्रॉस दी ब्रिज वेन इट कम्स कळ्ळें न्ही आमची हे कितें डिमांड आमी आज घाल्ली ना हे डिमांड आमी हाजी पयलीं घाल्ले ओके आनी आमचे खंयच्याय एक मनशाच्या अगेन्स्ट कांय गजाली ना गोविंद गावडे जेन्ना मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना आमी तांचे कडेन मागिल्लें की स्पर्धेचे रूल्स जाग्यार घालात आनी ताका लागून तांणी सांगलें आमकां बरें सजेशन मिटींग आपयता आनी ती मिटींग आपयली आनी त्या मिटींगेक तांणी कांयच केलें ना आनी कांयच जालें ना सो आतां आमी परत अध्यक्षा कडेन नवो अध्यक्ष आयला ताचे कडेन ह्यो गजाली मागल्यात सपोज अशें जालें जाल्यार हाजो प्रश्न तो हय सो तांकां म्हणटात की जेन्ना म्हाका पूर दिसता येता तेन्ना तो क्रॉस एक्झॅक्टली आमी हांगा असो कारण कशें आसा हे जाला ते गुन्हेगारी स्वरुपाचे आसा आणि तेजो खंय तरी म्हणजे FIR पर्यंत जावचो ही आमची मागणी आसा संदेश जेन्ना नियम म्हणटा पळय त्या नियमान हे सुद्धा येवपा जाय न्ही म्हणजे नियम ना म्हणून कदाचित ते कॉपी केल्ली नाटकां आयली आसतली न्ही हो नियम नियम आसा. नियम आसा. आसतना कसो आयलो तेच तर आमी म्हणटात की नियमाची अंमलबजावणी जावची मोठी मोठी नाटककार नाटक काडटले करतले प्रायज घेतले फाल्यां शेवटी एक स्क्रिप्टाची म्हणजे एक ताकद आसता ताचेर नाटक चड उठता तातूंत प्रूफ मेळ्ळो आमकां न्हय म्हणून ते डिबार जालें नाटक त्या भायर मारलें नाटकाक त्या कारण हांवूय एक परीक्षक आसता तातूंत आनी ते नाटक ते आमी पळयलें ताची कॉपी आसा नाटक आसा सिनेमा आसा त्याच्या नंतर ताका भायर उडयलें आमी आनी तोच स्वताचें नाटक ते अशें तो म्हणटा ना परीक्षकांनी भायर उडयले पण कला अकादमीन त्या अशें करपी आर्टिस्टांक बंदी म्हणजे स्पर्धेक भाग घेवपाक बंदी काडपाची अशें आमी मागलां कळ्ळें न्ही सुदैवान अशें जालें की सतीश गवस एक परीक्षक आशिल्लो आनी त्याच बरोबर एक परीक्षक आशिल्लो त्या परीक्षकान तें स्वता नाटक केल्लें केला आनी ते ती कॉपी तोच आपलें नाटक म्हणटा वयल्यान ते हें न्ही वायट दिसता आतां हो जो निकाल दिलो शिक्षक मंडळान आनी खूब प्रकरण घडलें तेजेर अन्याय जालो तेंचे कितें खंयचो हो आतां जो निकाल जालो परीक्षेचेर निकाल परीक्षक दितात न्ही निकाल परीक्षक दितात आनी परीक्षकाचे हाजे प्रमाणे निकाल सगळ्यांनी मानून घेतिल्लो आसा आनी सगळी गजाली जाल्ली आसात ओके हांगा फक्त तो निकाल बदलपाचो प्रयत्न जालो ताजेर आमची हें आसा ज्या ऑफिसरांक नोटिसो दिल्या पळय तांच्यानी कितें रिप्लाय बी दिला तांणी सांगला रिप्लाय दिलो म्हणून तो अध्यक्षा कडेन अजून पावलो ना खंय MS लिवेचेर आसा देर इज अ एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हें कितें MS कडल्यान अध्यक्षा कडेन येवपाक सो अध्यक्षान आमकां सांगलें की आपल्या कडेन अजून तो पावचो आसा पूण आपल्याक सांगलां की तें ताजे कडेन पावलां म्हणून सो ते कितें दिलां कितें म्हणटा तें आमकां खबर ना पूण आमी डिमांड केला की हाजी इन्क्वायरी जावची आनी त्या इन्क्वायरी खातीर सस्पेन्शन पेंडींग इन्क्वायरी जावची बरें हेचो फॉलोअप जावंक जाय म्हणून तुमच्या कोणाची जबाबदारी बाबा फॉलोअप जावंक जाय आमी सगळेंच करता न्ही सगळेंच करता आनी सगळे सुपारी घेवन आसा सगळ्यांक आमकां खबर आसा आमची जबाबदारी कितें आहा ती आमकां सांगपाची गरज ना सुपारीवाली खंय गेले का म्हणून आमकां खबर आसा न्ही सगळे म्हणजे अजून आता ना हा आनंद भोंवता ते केन्ना दिवपाची ती आनी ती राखणेची सुपारी सुपारी घेवन ही राखणेची सुपारी हा हाजी सुपारी न्ही ती याद घेवपाची गरज ना सुपारीवाली खंय गेले का म्हणून बरोबर न्ही थँक्यू